Join Stella Academy, Goa's best coaching for IIT, JEE and medical exam preparation. Register today for Stellar Talent Search exam. Admissions are open for repeaters medical batch for NEET 2021. गाकू वेदांतलो गावडा, कुणबी आनी वेळीपाक एसटी दर्जो मेळ्ळो, मात तातूंतलो धनगर समाज भायर उरलो. गोवी धनगर समाजाक एसटी दर्जो दिवचो म्हूण गोंय सरकार कितलींशींच वर्सां जालीं धडपडटा. जुलय म्हयन्यांत मुख्यमंत्र्या बरोबर उपमुख्यमंत्री बाबू कवळेकार दिल्लीत केंद्रीय घर मंत्री, केंद्रीय ट्रायबल मंत्री आनी आरजीआयक मेळिल्ले. तांणी काडिल्ल्या उणावांचो जापो खंय सरकारान दिल्या. की आज पर्यंत एक दोन फावटी नंतर 4 फावटी आमचे अहवाल कांय त्रुटी काडून परत येयल्ले तेजे खातीर. पूण तेन्ना जी आतां लास्ट आमकां जे क्वेरीज काडली तेजी रिप्लाय आमी तांकां मेळ्ळी उपरांत मागीर हांगा येवन ताबडतोब ती रिप्लाय आमी दिल्ली आसा. रिप्लाय तांकां दिली उपरांत तांकां आमी हें म्हणलां की हाज्या पयलीं एक फावटी आरजीआयचे ऑफिसर सुद्दां प्रत्यक्षान येवन हांगा पाहणी केल्ली, जे आमचें राहणीमान कशें आहा कितें आहा, आख्खे वाड्यांनी रावन 2-3 दीस रावन तेमी ते सुद्दां एग्री जाल्ले त्या टायमाक की की ही म्हणजे धनगर समाज जो आसा हेंचो अन्याय जाल्लो आसा तें. त्याच प्रमाणे आमी तेजी आनी विनंती केल्ली आसा की प्रत्येक फावटी आमी जेन्ना रिपोर्ट धाडटा तेन्ना तुमी त्रुटी काडून धाडटा तेन्ना तुमी प्रत्यक्षान येवन पळोवचें. आनी आमी अशें म्हणनात तांकां, अशें आमी तेंचे नदरे हाडून दिल्लें की आमी अशें म्हणनात की तुमी तुमकां जर दिसता केसी फीट ना, फीट ना जाल्यार केसी दिया अशें म्हणना आमी. पूण तुमची क्वेरीज जे कितें आसा ती कसलीय क्वेरीज तुमी त्रुटी आसा तेजी रिप्लाय दिवपाक आमी रेडी आसा. तुमी तुमची कितें हें आसा पळय त्रुटी आसा ती सांगात, किंवा तुमचो कितें डावट आसा तो सांगा आनी प्रत्यक्षात तुमी येवन हांगा जाल्यार पाहणी करा. गोंयचो गोवी धनगर समाज खरेंच एसटी कॅटेगरीत येवपाक शकता काय ना तें पळोवपाक आरजीआयची टीम चवथी उपरांत गोंयांत येवपाची आसा. हांगा रिप्लाय धाडल्या म्हणजे तेंची क्वेरीज म्हणजे काडल्या जी तेजी तेमी आतां येवपा खातीर चवथ करून एक ते येतले, कित्याक पर आमचें उलोवप परत जाल्लें आसा की तुमी आजून पर्यंत पावली ना. आमचें फॉलोअप रेगुलर चालू आसा, समाज कल्याण खात्याचें डिपार्टमेंट चालू आसता, आमचे सगळ्यांचे चालू आसता, आमचे समाज सोशल वेलफेअर सेक्रेटरी सुद्दां कंटिन्यू फॉलोअप करतात. आमी म्हणटो आनी फावटी आमची मिटींग जायत आसा, दर आठवड्याक मिटींग घेता. म्हणजे जे आमी रिप्लाय म्हणजे धाडल्या तेजे त्या रिप्लायच्या आदाराचेर ते हांगा गोंया येतले, म्हणटकीर चड करून चवथ करून ते आतां गोंया येतले. प्रुडंटा खातीर चीफ रिपोर्टर लौकीक शिलकार आनी व्हिडिओ जर्नलिस्ट तुकाराम मराठे.